सान सोम्या तुझे समोर आयल्या बलिदान करत्या काळजान धन्य तुका भेटयता. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे. आमेन. आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवासमोर आणि पवित्र आत्मेचो एकवट तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे असो. मुच्या भावा बहिणीनो, या पवित्र रितीन फावो ते परी वांटो घेवचे खातीर आमची पातकां वळखून घेवया. दुग्धन सांगाता हांव हांव पातकी सर पदवीदार देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव उचारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उचारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बहुड अपराध. ह्या पासून भाग्यवान सुदां सांगपार मरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर पदवेदार देव आमची काकूळट करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. आमेन. सोम्या काकूळट कर, सोम्या काकूळट कर, क्रिस्ता काकूळट कर, क्रिस्ता काकूळट कर, सोम्या काकूळट कर. सोम्या काकूळट कर. प्रार्थुया. बाळोक जेजून वतल्या सर कुरप्या आशिर्वादां खातीर अर्गां मीस दिले आसा. सिल्वेस्टर हॉर्टा आनी थॉमस फर्नांडीस ह्या इराद्यां पासून आनी आमच्या वैयक्तीक इराद्यां पासून ह्या येवकरिस्ता वेळार आमी मागया. सर पदवेदारा देवा, आमच्या बापा, तुजेर विस्वास दवरतल्या आमकां पविस्तानाच्या जरीन तुवें नवीन केलाय. सर खोटेपणाचेर जैत व्हरून तुज्या उदारपणाची कृपा विस्वासीपणान आमी सांबाळूंक तूंच आमकां तुज्या भुरग्यांक मैपासान राख. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवे पवित्र आत्मेच्या एकपणान चेता आनी राजवट चलयता सशनाच्या सशनांक. आमेन. धर्मदुतांची कृत्या पुस्तकांतलें वाचप. त्या वेळार आख्या जुदेयांत, गालिलेयांत आनी समारियांत पवित्र सभेक शांती मेळ्ळली आनी देवाचे भिरांतीन ती भरून आसता पवित्र आत्म्याचे मजतीन ती वाडत आनी चडत वेतली. पेद्रू सगळ्यांनी वचून भावार्थाची भेट करून आसता लिड्डा शहरांत वस्ती करून आसलेल्या देवाच्या भक्तां सरचीन येवन पावलो. थंय एनेया नांवांचो आरेगार 8 वर्सां मांद्रेक लागुल्लो तो पळोवंक मेळ्ळो. पेद्रून ताका म्हणलें, एनेया, जेजू क्रिस्त तुका बरो करता, उठ आनी तुजें हांतरूण सारकें कर. तक्षणच तो उठलो. लिड्डांतल्या आनी शेरोनांतल्या निवासियांनी ताका पळयतच ते समेस्त सोम्या थंय परतले. जोप्पा शहरांत शाबिता नांवाची एक भावार्थीण आसली. ग्रीक भाशेन तिचें नांव दोरकास, तशें म्हळ्यार चितळ म्हूण अर्थ. आपली सगळी जिणी बऱ्या कामांनी आनी दयाळ करण्यांनी करचिल्ली. ह्याच वेळार ती पिडेंत पडली आनी मरून गेली. तिचें मोडें न्हावून माळयेच्या कुडांत दवरलें. लिड्डांतान जोपाक चड पयस नातलें.
जोपांत असलेल्या सिसांनी पेद्रूक लिडांत आसा म्हूण आयकून दया कर जाता तितले बेगी आमचेशी ये म्हणली एक मनवी दिवन 2 जाणांक धाडलें. पेद्रू धाडिल्ल्या बराबर उठाउठी आयलो. तो थंय येवन पावतच ताका माळयेच्या कुडांत आपोवन व्हेलो. समेस्त विधवी ताचे भोंवतणी वेडो घालन दोरकासान ती जिवंत आसतना आपणाक शिवून दिल्ले दगले आनी शेले ताका दाखोवन विळाप करूंक लागलो. पेद्रून सकटांक भायर धाडली आनी दिंबयेर पडून मागलें. उपरांत तो त्या मोडयाशी घुंवोन म्हणलो, तबीथा उठ. आपले दोळे उक्ते केले. पेद्रूक पळोवन ती उठून बसली. पेद्रून तिका हात दिवन उबें केली. उपरांत भावार्थ्यांक आनी विधवींक आपयली आनी ती जिवंत जाल्ली ताका दाखयली. ही खबर सगळ्या जोपांत गाजली आनी जायते जण सोम्यांक सतमानूंक लागले. देवाचें उतर. देवाचे वडुपकार. श्लोक. सर्वेस्परान आमकां केल्ल्या बरेपणाक ताका कशें म्हूण आमी फारीक करूं. सर्वेस्परान आमकां केल्ल्या बरेपणाक ताका कशें म्हूण आमी फारीक करूं. कितें हांव पाटी दिवं सर्वेस्पराक ताणें म्हाका केल्ल्या इतले बरेपणाक. सोडवणेक अर्गां दिवची काल्स हांव उबारतलों आनी सर्वेस्पराचें नांव हांव वाखणतलों. श्लोक. सर्वेस्परान आमकां केल्ल्या बरेपणाक ताका कशें म्हूण आमी फारीक करूं. म्हजो आंगवण्यो हांव पाळटलों. सभे हुजीर सगळे परजे समोर त्यो उसारतलो. सर्वेस्पराच्या दोळ्या मुखार ताच्या भक्तांचें मरण भोव स्वादीक. श्लोक. सर्वेस्परान आमकां केल्ल्या बरेपणाक ताका कशें म्हूण आमी फारीक करूं. सर्वेस्परा, हांव तुजो सेवक, हांव तुजो चाकर, तुज्या चाकरणेचो पूत. म्हज्या सांकळी तुवें मोडून उडयलाय. हांव तुका अर्गां बलिदानां भेटयतलों आनी तुज्या नांवाची वडवीक गातलों. श्लोक. सर्वेस्परान आमकां केल्ल्या बरेपणाक ताका कशें म्हूण आमी फारीक करूं. Alleluia, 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 Alleluia. तुजी उतरां सोम्या आत्मो आनी जिवीत, सासणीक जिवीत दिता तीं उतरां आसात तुजे लागीं. Alleluia, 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 Alleluia. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. सांजुआ प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका येसुम्या. कपरनवाच्या सिनागोगान जेजू शिकोवन आसतना जेजूच्या सिसां मदले सबार जण हें आयकून म्हणाले, हें उलोवणें विपरीत जालें. तें आयकूंक कोणाक जायत? ह्या विशयांतच आपणाचे सीस गुणगणून आसात म्हूण जेजू समजलो आनी तांकां म्हणलो, हें आयकून तुमचो भावार दंडळ लावे. तर मनशा पुताक पयलो आसले कडेन चडून फाटीं वेतना पळयशात जाल्यार तुमी कितें म्हणशात? जीव दिवचो पेरकत्म्यान मनीस खंयच्याय उपकारना. हांव तुमचे लागीं उलयलां तीं उतरां आत्मीक जीव दिवपी. तरी तुमचे मदें आसात थोडे सतमनिनांत आसले. परत्यान तो म्हणलो, देखूनच हांवें तुमकां सांगल्लें, बापान तें देणें दिल्ले करीत कोणूच म्हजे सरशीं येवंक शकना. हाचे उपरांत जेजूच्या सिसां भितरले सबार जण ताच्यो सांगात सांडून फाटीं परतले. तवळ 12 जाणांक जेजून म्हळें, तुमी वचूंक सोदतात? सिमोन पेद्रून ताका जाप दिली, सोम्या, आमी कोणा सरशीं वचूं? तुजे लागीं आसात उतरां सासणीक जिविताची.
तूंच देवाचो भाग्यवंत म्हूण आमी सतमनला आनी आमकां खात्री आसा. जेजू क्रिस्ताची शुभ वर्तमान. वाकणी तुका कळिस्ता. क्रिस्ततय म्हज्या मोगाच्या भावा भयणीनो, आयच्या पयल्या वाचपांत आमी आयकल्लें आसा पेद्रूचो भावार्थ. पेद्रू जेजू सांगाता आसलो. जेजूच्या परगट मिसांव करता आसतना पेद्रू ताच्या सांगाता आसलो. आनी जेजून केल्ली सर कामां आश्चर्यां पेद्रून पळयलें आसा, अनुभव केले आसा. आज पुनर्जीवन जेजू क्रिस्ताक भेटल्लो पेद्रू जेजू भशेन करनासा, ही आश्चर्यां करनासा. जेजूच्या नांवान, जेजूच्या अधिकारान ही कामां करनासा. मेल्यांक जिवंत केलें, आरेगाराक बरें केलें. दोन आश्चर्यां आज आमचे मुखार आसात. लिड्डा शहरान थंय येनिया नांवाचो आरेगार 8 वर्सां तावन तो मांद्रेर लागल्लो आनी ताका पेद्रून म्हळें, येनिया, जेजू क्रिस्त तुका बरो करता. उठ आनी तुजें हांतण सारकें कर. मोगाच्यानू आर मारल्या मनशाक आमी पळयला, ताचे थंय जिवीत ना. तें रगत थंय वाळना जाल्यार तो पाट सुकून वेता. रगत जावन आसा जिविताच्यो संकेत. आमचे जिवितांत जायते पटी आर मारले आसा. आमी कुडीन घटमूट आसा, पूण ह्या आत्मीक जिवितांत जायते पटी आर मारले आसा. एक बरें उतर आमचे लागीं उलोवंक जायना. राग आसा, हेरांची सेवा करूंक जायना, हेरांचो मोग करूंक जायना. जायत्या वर्सां तो आमकां आर मारले आसा. आज जेजू क्रिस्त येता आमकां बरो करचे खातीर. जेजू क्रिस्त येता आमकां बरो करचे खातीर. आनी कशें पेद्रून जेजू क्रिस्ताच्या नांवान एनियाक बरें केलें आनी लिड्डा शहरांत कितें घडलें आसा तें समेस्त सोमया थंय परतल्लें. आनी दुसरें आश्चर्य, जोप्पा शहरांत तबिता नांवाची एक भावार्थी दयाळ करणी करतली, बरे कामां तिणें जिवीत सारलेलें. ह्याच वेळार ती पिडेन पडली आनी ती मरण पावली. आनी पेद्रू येवन तेच करता, तलिता उठ, आनी ती बरी जाता, ती जिवंत जाता. हांगा आमी पळयत ह्या जोप्पा शहरांत बी कितें घडलें आसा. ही खबर सगळ्या जोप्पांत गाजली आनी जायते जण सोमयांक सत म्हणूंक लागले. जायते जण सोमयांक सत म्हणूंक लागले. मोगाच्यानू जेजू क्रिस्ताक भेटले वरवीं पेद्रूच्या जिवितांत बदलावण जाल्ली आसा. जेजू क्रिस्ताचें मिसांव तो करनासा. ताच्या उलोवण्या वरवीं, ताच्या करण्या वरवीं, हे देवाचे उतर परगटणे वरवीं ह्या गूण करची ही सकत ताच्या जिवितांत तो अनुभव करनासा. जायते पटी आमी परगट करता, पूण आमीच जावन पातयेना. आनी कितें घडटा, गूण जायना. जायते पटी आमचे ही परगटणी एक वंटाच्यो शैलाभ जावंक शकता. आज जेजू क्रिस्त आमकां सांगून आसा शुभ वर्तमानान, तुमचे मदें आसा थोडे सत्म आनी नांत सल्ले. भावार्थ ना आमचे थंय. जायते लोक आसात. आज परत ह्यो भावार्थ जिवो करच्याक हें उतर आमकां दिल्लें आसा. जेजू क्रिस्त ह्या दिसांनी आमकां जिविताच्या ह्या उंड्या विशयान शिकोवन दिवन आसा. एक लांब शिकोवन, हो 6वो अध्याय आमकां अखेरीची आज अखेरीक करता जेजू क्रिस्त. आनी हांगा एक रिएक्शन, प्रतिक्रिया सुरू जाली आसा. जेजूच्या आशिसां मदले सबार जण हें आयकून म्हणलें, हें उलोवणें विपरीत जालें. तें कोणाक, तें आयकूंक कोणाक जायत, विपरीत जाल्लें आसा. जेजू क्रिस्त सांगून आसलो, हांव जावन आसा जिविताचो उंडो, हांव सर्गींत हांव देवून आयिल्लो,
हांव बापा आतावन आयिल्लो एका नंतर एक जेजू क्रिस्त कुडसून आसा. मुजें मांस आनी मुजें रगत केल्ल्या करीत तुमचे थंय जीव उरचो ना. हें सगळें विपरीत कशें तर. जेजू क्रिस्ताचें मांस खावचें, जेजू क्रिस्ताचें रगत पिवचें सादी आसा. हांचे तें मनशाचें हें मांस खावचें एका तराचें चिंताप. जेजू क्रिस्त जाणा जाता समस्या कितें जावन आसा हांचे. त्या खातीर जेजू क्रिस्त सांगता, जीव दिवचो पेरकत्म्यान मनीस खंयच्याय की उपकार ना. हांव तुमचे लागीं तीं उतरां उलयलां, तीं उतरां आत्मीक जीव दिवपी. आनी कितें चिंतलें, जर आमी थंय आसल्यार आमी ह्याच रितीन चिंता आसतलीं. कशें तर आमी खावचें मनशाचें मांस, कशें तर आमी पिवचें हें रगत. आनी जेजू क्रिस्त सांगून आसा, हांव ह्या संवसारांत आयलो आसा, हांवें बापा सरशी आनी वचूंक आसा, चडून वचूंक आसा. आमकांय घुसपा गोंदळ जातालो, आमकांय पातयेणें हें उलोवणें विपरीत जाता आसतलें. हे मनीस कितें करनासात, हे पाटलादार कितें करनासात, ह्या मनशाच्या रितीन पळोवनासात. मनीस चिंता तशें ते पळोवनासात. जेजू क्रिस्त कोण जावन आसा, एक सुतारेचो पूत. जुजे ताचो बापूय आमचे मदें आसा. मरी ताची आवय आमचे सांगात आसा. ताचे भाव भयणी आमचे सांगात आसात. कशेंपण हें ताणें दिवचें ह्या रितीन ते उलोवन आसात. त्या खातीर जेजू क्रिस्त तांचो हो दुबाव पयस करता, तांचो दुबाव पयस करता. त्या खातीर पेद्रू आज सांगून आसा, ही परगटणी करना आसा, कोणा सरशी आमी वचूं, कोणा सरशी आमी वचूं. जेजू क्रिस्तांक विचारता, तुमी वचूंक सोदतात, कोणा सरशी आमी वचूं. तुजे लागीं आसात उतरां साश्णीक जिविताची. तूंच देवाचो भाग्यवंत म्हूण आमी सत मानला आनी आमकां खात्री आसा. वय मोगाच्या भाव भयणू, जायते फावटी आमकां सत स्विकार करच्याक कश्ट मारतात. विगर्ज माता सता खातीर रावली आसा. जेजू क्रिस्त हांगा सत सांगून आसा, जायते फावटी हें उलोवणें आमकां विपरीत जाता. इगर्ज मातेचें ही शिकवण आमकां जायते फावटी विपरीत जाता. जावं पुरो विच्छेदना विशयान, डिवोर्स घेवच्या विशयान, वा जायते नैतीक शिकवणे विशयान, नैतीक मौल्या विशयान हें विपरीत जाता आमकां. पूण इगर्ज माता सता खातीर रावली आसा. तर मोगाच्यानू हें उतर आमकां दिल्लें आसा. आमी थकल्या, ह्या क्रिस्तांव जिवितांत आमी थकल्या, आमी पुरपुरले आसा. हें जायते फावटी हें उलोवणें विपरीत जाल्लें आसा. आज जेजू क्रिस्त येता आमकां पोशण दिवचे खातीर. जेन्ना एलिया प्रवादी, एक पराक्रम प्रवादी, बाल देवाक, बाल प्रवाद्यांक तो जीवसी मारता. आनी जेजेबल राणी हें आयकता आनी ताका ही खबर दिता, दुसऱ्या दिसा कशें तुवें ह्या बाल प्रवाद्यांक मारलें, तुकाय हांव तशें करतां. आनी एलिया प्रवादी पळून धांवन आसा आनी हेका पुरो जाता आनी एका रुखा पोंदाक तो बसता आनी देवा कडेन म्हाका मरण मागता, म्हाका मरण दी. आनी देवाचो बडवो ताका येता आनी आपडता आनी म्हणटा, खा, उदक पी, तुवें लांब पयण करूंक आसा. आनी एलिया प्रवादी हुंडो खाता, उदक पियेता आनी 40 दीस आनी 40 राती हें पयण तो करता. ह्या हुंड्याच्या घटायेन, ह्या उदकाच्या बळान 40 दीस आनी 40 राती हें पयण करता. तर मोगाच्या भावा भयणू, तोच जिविताचो हुंडो जेजू क्रिस्त ह्या आल्तरेर येता, आपणाकच मोडता आनी आमकां दिता. ताचें उतर तो दिता. जो कोण म्हजें उतर पातयेता ताचे थंय आयच्या दिसाक जिवीत वाळटा. कित्याक म्हजीं उतरां जावन आसा साश्णीक जिविताचीं, म्हजीं उतरां जावन आसा साश्णीक जिविताचीं. तर मोगाच्या भाव भयणू, ह्या येवकरिस्तांत आमी कृपा मागया. जेजू क्रिस्त जावन आसा देवाचो पूत, जिवन देवाचो पूत. आनी हें पातयेवच्याक, हें सत हेरांक परगडचें आनी जेजू क्रिस्तान केल्या बरी, पेद्रून केल्या बरी, ही बरी खबर हेरांक परगडच्याक आमकां जाय आसली कृपा आमी मागया. आमेन.
काणिको घेवन आमी आयल्या बापा, ओपोवन दिता त्यो तुका. भक्तीपणाचो गुर्तो बापा, स्वीकार तूं करी बापा. उदारपणी आमी काणी करपिता, स्वीकार करून लाभय देणे सर्गिता. उदारपणी आमी काणी करपिता, स्वीकार करून लाभय देणे सर्गिता. घे बापा कानिको, घे बापा कानिको. कानिको घेवन आमी आयल्या बापा, ओपोवन दिता त्यो तुका. भक्तीपणाचो गुर्तो बापा, स्वीकार तूं करी बापा. म्हज्या भावा भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आपच्या आनी अख्ख्या पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्पर मानून घेव. सर्वेस्पर आमच्या देवा, तुज्या कुटुंबाची बलिदानां दयाळयेन मानून घे. तुवें आमकां फावो केल्या ती देणी आमी होगडायना जावच्याक आनी सासणाच्या सुखाक आमी शाबीत पावच्याक आमकां तुज्या भुरग्यांक सदां राखून दवर. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं, तुमचे सवे आसो. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परांतय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक देन वाचुया. वयशे आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर काळी आमी तुका वाखाणूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. पूण अदीक करून ह्या उत्तम काळार तुजे महिमेची किर्ती आनी वाखणणी वर्त्या दबाज्यान आमी करची. कित्याक जेजू जालो आमची पास्काची बली. आमचे खातीर तो आपलें अर्पण करीत आसा. तोच आमचो सारथी जावन तुजे मुखार सदांच आमची राखण करता. एकदां बली जावन मारलो आनीक तो मरना, पूण सासणाक आसा जिवो. देखून पास्काच्या संतोशाच्या नादार उल्हासता सगलो संवसार आनी सर्गीचे सर दळबार निरंतरी गायतात तुजे मुखार. पवित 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 दळबारांचो सर्वेस्पर तूं. सर्ग आनी संवसार भरला तुज्या वैभवान. उंच सर्गी तुका जय जय. सर्वेस्पराचे नांवी येता ताका जय. उंच सर्गी तुका जय जय. बापा, खरोच तूं पवित्र. तूं सगळ्या पवित्रपणाची जर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या सिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेच परी जवण जातच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या सिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी सासणी कराराचें हें रगत. पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गूट परगटुया. जेजू मेलो, जेजू जीवन जाला, जेजू नव्यान येतलो.
बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी चडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमा समेस्तां पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्पराक ह्या पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुज्या पवित्र सभेचे उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागेन बापा, बिशप डॅरिक आमच्या अपोस्तलीक आडळतेदारा आनी सगळ्या याजकी वर्गा बराबर तिका प्रितीमोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवसो धरून मेलयान ती आमच्या भावा भयणीची काकुळत कर. तांकां आनी तुज्या इश्टागतीन मेल्या समेस्तांक तुजें परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता. ओंकार मरी देवाचे मेय सांगाती, भाग्यवन जुजे बोनीस कळपती, भाग्यवन धर्मदूत आनी सर्व काळी तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या संगता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू संगता, त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पोतवेदार बापा, सोर वंदनानी वैभव तुका सासणाच्या ससना. आमेन. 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 आमच्या सडवंदराची आजना मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन धीर घेवन म्हणुया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजे कुशी सरकार जाता तशें संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पदकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडूं दिवं नाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतले आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गींचे बाग आनी आमच्या सडवणदरा जेजू क्रिस्ताचें येणें बरवशान अत्रेकतलें आमकां तुज्या उदार काकुळतेन सर पातकांतली सुटय आनी सर आकांतांतली वाटय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनांच्या ससनान. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुज्या कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तूं चेताय आनी राजवट चलयताय ससनांच्या ससनांक. आमेन. सोम्याची शांती सदां काळ तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. माया मोगाचो गुर्त जावन एकामेकाक क्रिस्ताची शांती दियात. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काडतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काडतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काडतले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संसाराची पाप करता ती. ह्या शेळीच्या जेवणाक आपयल्यान ती सुभागी. सोम्या, तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. काळजांत आसच्या स्वादीक जेजू, तुका हांव वंदिता. भक्तीपोणी तुका जेजू हरसून अर्गां दिता. सोमी देव मोजो सोडवणदार मोजो, आयलाय मोजे घरी जावन सैरो. पातकी हांव तरी इसालाय मोजो, तुजे तसलो मेळचो ना दुसरो. काळजांत
persuadis Jesus. प्रार्थया भो मोगळा बापा, दयाळयेन तुवें आमची सडवण केली, तर दयाळयेन आमकां सदां सांबाळ. तुज्या पुताच्या कश्टा मरणा वरवीं तुवें आमकां सोडयली, तशेंच ताच्या पुनर्जिवनपणाक लागून तुवें आमकां दिल्लो संतोश निरंतरी सांबाळ. जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं. आणि सर पदवीदार देव बाप आणि पूत आणि पवित्र आत्मा तुमचेर आशीर्वाद घालो. आमेन. वचून याद क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे वडोपकार. alleluia, alleluia, ख्रिस्त मरणांतलो जीवन जाला आनी केदीस मोरा सोना पास्काचे ते सकाळी शिळा लोटल्या त्या वेळी अंकार घुसपटलो सूर्य उदेलो जेजू पुनर्जीवन जालो संसारार प्रकाश पांकलो.